मनादी माझे वयले वडिलांनी माझे भाव आणि भयणा आम्ही जाणा 1947 ह्या वर्सा इंडियाक स्वातंत्र्य मेळलो. लिबरेशन जालें आमचें 61. पण आयज पत्यान आमकां फ्रीडम ना. आयज पत्यान आमकां भिरांत हा. आयज पत्यान आमी नको फाल्यां कितें येतलें पळय तें. आयज पत्यान आमी कोणाचेरच पात येवंक जायना आनी आमी सगल्यांक गुन्यांवकारी करता, पुलिसांक, मिनिस्टरांक, सगल्यांक. पूण हांव तुमकां सांगूंक येयला आमी कितें करता पळय तें. एक व्हडली इन्सिडंट जालो इस्कॉलान दिसा उडीचो. तेचो जबाब कितलो मेळोना आजून पत्यान कोणूच सांगूंक तयार ना. ही घटना घडली 10 वरांचेर. पुलिसांक खबर गावता 1 वरांचेर. दोतोराचेर वता 6 वरांचेर. हे कितें? हेचो प्रश्न कोण जाप दितलो? कितें जालां आमच्या गोंयांत? आमच्या गोंयांत आमी दिसता आयज एक मनीस मेलो जाल्यार, एक रेप जाली जाल्यार एक कोमी एक मारलेले भाशेन मनशाची किंमत आनी वालोर पिड्यार जाला. हो आमी हाडूंक आमची गरज. आयज एकल्या गोंयकाराची गरज. आमच्या मनान गोडेक गेलां आसतलें म्हाका कित्याक पडलां ते तेचें पूण ते म्हाजें. ही दोतोरी आमची, ही भूमी आमची, मोगाची. आमच्या भावान सांगलां आमी एक टायम दारां उक्ती घालून रावताले, ग्रिली नासल्यो, पिरांत नासले. आयज हांव भायर स्वता वचून घरा पावतलो जाल्यार आमी नको पावतले वो ना पळय ते. आनी तेका लागून आमी कितें करतले? जायते फावटी पयले सुवातेर म्हाका पडोवना, दुसरे फावटी आमी भियेता. आमचें तोंड बंद केलें आमी सालवा. जायना, जावचें ना. ते आमच्या जे मेले, आमच्या देशा पासत मेले, गोंया पासत मेले. आयज आमकां हांगा बसोन भाशणां करूंक गावली. आनी फाल्यां तर आमी झुजना, आमी जर झगडी करिना, आमी जर आड वचना हे वायटाचेर जाल्यार आमच्या फुडल्या भुरग्यांक ही शांती मेळची ना. तेका लागून आमी तेच्या आवय बापायक कितें घडलें, ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक कितें घडलें, ते भुरगे आमचे जालें कितें जावपाचें? आतां सगळे म्हणटा खाय नजो, जावन गेले खबर जाले, जांक दिवचे ना, खबर जांक दिवचे ना. आनी म्हाका दिसता आयज आमी सगळे एक जाल्या जाल्यार आमी एक मनान धरूंक जाय. ही घटना आमचे गोंयचे भुमीर जांग इंडियेचे दोतोर भुमीर निमणे फावट लास्ट टायम. आनी हे लास्ट टायम जातले जाल्यार आमी सगल्यांनी एकवटान रावंक आनी चोर आनी वायट दिसता चोर दोय आमचें तोंड उगडून सांगोंक हे वायट आनी हे सारकें न्हू, हे काय आनी हे काय म्हूण सांगोंक आमची जबाबदारी. आनी तेन्ना आमचे गांव, आमचे गोंया, आमचे इंडियाक खरो स्वातंत्र्य मेळतलो. जय हिंद, जय गोवा.